मिसाच्या बुलदानाक सुरवात दिवंक आमी गायन गावया A8 पेज 4 A8. Devaci vedi soria veda, Kushakai sontos maka vitoria. Devaci visvasturun veda, Devaci visvasturun veda. Tu sous vad mojikam, Tu visvashi mun kolui, Tu chawuchi tomrachi, Duhin makavatakui, Devachi vedi soria veda, Kushakai sontos makavitoria, Devachi visvasturun veda, Devachi visvasturun veda. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणांनो, आमचो देव मोगाचो, भोगसण्याचो जेजू खुर्सार आमचे पासत मोत्ता आमकां सगल्यांक भोगसणे फावो जावचे खातीर. तेच बरोबर आमकां सगल्यांक जेजू आव्हान दिता. आमच्या पेल्याक चुकता ताका आमी भोगसूंक आनी आमकांय मागीर सोंपेपणी भोगसणे फावो जातलें. ही कृपा ह्या मिसांत आमकां सगल्यांक फावो जावंक मागुया. तशेंच पवित्र सभा आज आयतार भेटयता पवित्र जाग्याच्या गरजां खातीर, नीड्स ऑफ द होली लँड. पवित्र जागो ज्या जाग्यार जेजू जल्मलो, जियेलो, परगटलें शिववर्तमान आनी थंयसर तान भावार्थ सगल्यांक फावो जालो. त्याच जाग्यार आज उचांबळाय, झगडीं, दुस्मानकाय जाल्यात. थिंगासर शांती येवंक आनी आख्ख्या संवसाराक शांती बरेपण फावो जावचे खातीर आमी मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां ओळखून देवा लागीं भोगसणे मागुया. सगलीं बरोबर. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणांनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट आदारून, बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भागीवंत सदांच अंकवार मरीक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोमिया काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोमिया काकलूत कोर. सगलीं देणी देवातावन आमकां फावो जाल्या. भोगसणे देव आमकां दीत आसा आनी हे सगल्या बरेपणा पासत देवाक दिनवासुया. देवाची मोहिमा, देवाची तुस करुया. मोहिमा देवाक उंच स्वर्गी आनी शांती ताचे इश्टांक संवसारी. सर्वेश्वरा देवा स्वर्गींच्या राया, सर्व पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता,
बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेलये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आमी मागुया सगळ्या पिडीस भाव भयणां पासत कोविड-19 हे पिडेन कश्ट तांकां बेगीन इलाज फावो जावंक, बेगीन वखद फावो जावंक. हुस्कोत दुखी आसात जिवितांत घुस्पल्यांत तांचे पासत आमी मागुया. देवा सर्व वस्तूंच्या रोसणारा आनी सांबाळणारा आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. सगळ्या काळजान तुजी सेवा करून तुजें बोगसणें जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. राग आनी क्रोध हे दोनूय वस्तू नश्ट्यो आनी त्यो पातक्या सोबे आसतात. सूड घेता ताचो सर्वेस्पर सूड घेतलो कित्याक ताच्या पातकांचो तो सारको हिशोब दवरता. तुका वायट करतल्या तुज्या पेल्याक बोगस आनी तूं मागणें करता तेन्ना तुजीं पातकां बोगसतलीं. एक मनीस दुसऱ्याक जळटा जाल्यार ताच्यान सर्वेस्परा लागीं काकूत कशी मागूंक जायत. आपणा सारक्या मनशाच्या चुचुरे ताका दिसनात जाल्यार आपल्याच पातकांचें बोगसणें ताच्यान कशें मागूंक जायत. मासा रोगताचो जावन तो राग धरून रावता तर ताच्या पातकांचें बोगसणें कोण ताका दितलो. निमाण्या वस्तूंचो उगडास दवर आनी दुस्मानकायो सोड. तूं मरतोय आनी कुसतलोय म्हूण उगडास दवर आनी आज्ञा सांबाळ. आज्ञांचो उगडास दवर आनी तुज्या पेल्याचो काळजांत राग धरूं नाका. बोवार्थ्या देवाच्या खोराराचो उगडास कर आनी पेल्याच्या अपमानांची पर्वा करूं नाका. देवाचें उतोरें. देवाचे गोड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्पर सगलोच कोणवळाय आनी माये मोग. सर्वेस्पर सगलोच कोणवळाय आनी माये मोग. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. सगळ्या मोनान काळजान आनी सुक्तेन ताच्या पवित्र नांवांची वाखाणणी कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर आनी ताचे उपकार केदींच विसरूं नाका. जबाब. सर्वेस्पर सगलोच कोणवळाय आनी माये मोग. तोच सगळे तुजे अपमान भोगशिता, सगळ्या वायटाक वखद दिता. तो तुजें जिवीत फोंडांतलें निवारता. तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोणवाळयेचो मुकूट घालता. जबाब. सर्वेस्पर सगलोच कोणवळाय आनी माये मोग. ताचो क्रोड सदां उरता तसलो न्हय.
तो सदां काल राग धरून रावचो ना. आमच्या पातकांक फावो त्या मापान तो कास्त लायना. आमच्या गुन्यांवांचें फावो तें फारीकपण मागिना. जबाब. सर्वेस्पोर सगळोच कोणगोळाय आनी महिमो. प्रेतुमे परस स्वर्ग जितलो उंच आसा तितलो व्हड ताची भक्ती करतल्यांताय ताचो मोग. उदेंत आनी अस्तंत जितले एकामेकाक पयस पयस आसतात तितलीं पयस तो आमचीं पातकां काडून उडयता. जबाब. सर्वेस्पोर सगळोच कोणगोळाय आनी महिमो. भाग्यवान पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, आमचे भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरना. आमी जिवी आसाव जाल्यार सोम्या पासत जियेताव. आमी मरून वेताव जाल्यार सोम्या पासत मरताव. म्हणटच जावं जिवी जावं मेलोली आमी सोम्याची. क्रिस्त मेलो आनी परत जिवो जालो तो ह्याच पासत म्हणजे मेल्ल्यांचो आनी जिव्यांचो सोमी जावचे खातीर. देवाचें उतर हें. देवाचे वड कर. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक जय जय. सोमी म्हणटा, एक नवी आज्ञा तुमकां दिता. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. सर्वेस्पराक जय. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. पेद्रून जेजू सरशे येवन म्हळें, सायबा, कितले फावटी म्हज्या भावान म्हजेर चूक केल्यार हांवें ताका भुगसूचो? 7 पावटी लेगून? जेजून ताका जाप दिली, 7 पावटी न्हय, पूण 70 पावटी 7. त्या पासत आपल्या चाकरांचो हिशोब घेवंक सोदतल्या एका राजा परी सुर्गींचें राज. हिशोब घेवंक सुरू करतूच 10,000 तालेंत रीण आसलेल्या एका चाकराक राजा मुखार हाडलो. फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासलें देखून ताचे बायलेक, भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसलें नासलें तितलेंय विकूंक आनी रीण फारीक करूंक ताच्या दोनयान हुकूम घालो. तेन्ना आतांपायां पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें, थोकूस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक करतां. चाकराचे चुरचुरे धरून दोनयान ताका सोडलो आनी ताचें रीणूय बक्षिलें. हो चाकूर भायर गेल्ल्या उपरांत ताका 100 दिनार देणें आसलेलो आपणा बरोबरचो एक चाकूर ताका मेळ्ळो आनी ताका धरून तो ताची घोमटी पिडूंक लागलो. ताणें म्हळें, म्हजें रीण फारीक कर. पूण ताचो वांगडी पांयां पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, तोकूस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक करतां. तोरी तो आयकोना जालो, पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करिसर ताणें ताका भणभणीत घालो. हें घडलोलें पळोवन ताचे बरोबरचे चाकर भोव दुखवले आनी वचून घडलोलें तितलें तांणी आपल्या दोनयांक कळीत केलें. तेन्ना दोनयान ताका आपोवन हाडून म्हळें, खोट्या चाकरा, तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सगळें रीण बक्षिलें.
तर म्हाका तुजी दया दिसली तशीच तुका तुज्या बरोबरच्या चाकराची दिसूंक नाका आसली आनी रागाबरीत जावन सगळें रीण फारीक करी पर्यान दोनयान ताका कोसाबाच्या हातांत घालो. तुमी जोण एकलो तुमच्या भावा भयणींक काळजान थावन बोक्षिना जाशात जाल्यार म्हजो सुर्गीचो बाप तुमकांय बोक्षिचो ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वकाणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भावा भयणांनो, एब्राहम लिंकन अमेरिकाचो राष्ट्रपती प्रेजिडंट तो जावंक पावलो कित्याक ताणें गुलामगिरी स्लेवरी जी अमेरिकाक चलताली ताचेर आड तो झुजतालो. सगळे तरेचे ही गुलामगिरी पयस करचे खातीर ताणें निशेध मारून उतर दिल्लें हांव झुजतलो म्हणून. ताचो एकटो ताचो सेक्रेटरी ऑफ वॉर एडवर्ड स्टॅन्टन एक दीस बरोच रागार जावन येवन प्रेजिडंटाक सांगता, पळय हे जनरलान म्हजेर जायतें वायट केलां, म्हजें नांव उबयता तो आनीक म्हाका खूब दूख जाल्या, म्हाका खूब ताचो राग आसा, ताणें म्हाका लॉस केल्या. आनीक लिंकन ताका सांगता, बरें एक काम कर, तुका ताचो खूब राग आसा न्हू, ताका एक बरी कडक चीट बरय, सगलो राग तुजो ते चिटीर काड. ताणें ती बरी भाशेन चीट बरयली आनी सगलो राग ताचो ते चिटीन काडलो ताणें. आनी मागीर लिंकनान म्हणलें, आतां तूं कितें करतलोय? हांव ही चीट ताका धाडटलों. ना, तूं ताका ती चीट धाडिना. तुवें बरे भाशेन बरयली, सगलो राग तुवें तुजो काडलोय ते चिटीर, आतां ती चीट उज्यान घाल आनीक मन तुजें थंड जाल्या उपरांत पोत्तून एक बरी चीट ताका बरय. कित्याक हांवूय म्हाका कोणाचो राग येयल्यार हांव तशेंच करतां. मोगाच्या भाव भयणांनो, दिसता की एब्राहम लिंकन हाणें आयच्या पयल्या वाचपाचो संदेश आपल्या जिवितांत तो जियेतालो म्हणून. तुका वायट करतल्याक बोगोस देव तुका बोक्षितलो. बोगसणें दिवपाची चावी देवान आमच्या हातांत दिल्या. पेल्याचो राग धरून रावल्यार देवाचें बोगसणें कशें आमकां मेवतलें? देवाचें बोगसणें आमी जोडूंक आमकां खूब गरजेचें. ह्या संवसारांत आमी जियेता आसतना स्वर्ग जोडूंक आमची आस, पूण स्वर्ग जोडटलें जाल्यार आमी वावरूंक जाय. आमची मुळावी दोतोन आमकां उगडास कोत्ता. तेच करतना आमी निमाण्यो 4 वस्तू गरजेच्यो अशें म्हणून आमी म्हणटा. कुडीचें मरण, देवागेली नीत आनी मनसुबी, एमकोणाचें सूख आनी स्वर्गीचें एमकोणाचें दूख आनी स्वर्गीचें सासणाचें सूख. ह्यो 4 वस्तू आमचे मोतीन आमी दवरता तेन्ना पेल्याक बोगसूंक आमकां खूब गरजेचें म्हूण गमतलें आनीक आमच्या पातकांचें बोगसणें आमकां फावो जातलें. राग धरून रावल्यार आमकां मात बरें न्हू, आमचे भलायकेक मातूय बरें न्हू. आमचें रगत चोडटलें, साकर चोडटली, आमची शिरो ताण जातल्यो, आमी खूब पिडेंत पडटले, मरूंक पर्यंत आमी शकता. पूण मनांतलो राग काडलो, शांती जोडली जाल्यार जिवाक पर्यंत समाधान मेळटलें, बरी न्हीद पडटली
आमी शांतीन जियेतल्या दुसऱ्यांकूय आमी शांती वांटल्या. पयल्या वाचपांत आमकां हाचे विशीं कांय बरे भाशेन उतरां दिल्लीं आसा. आयच्या शुभ वर्तमानांत भाग्यवंत माथेव क्रिस्तांवां मदें समुदायाचें जिवीत जिवंक गरजेचें हाचे विशीं तो उलयता आसतना बोगसण्याची गरज आसा म्हणून तो दाखोवन दिता. भाग्यवंत पेद्रू जाण आसलो देवाची चाल 3 फावटी आमी बोगसूंक जाय, 4थी फावटी मागीर देवाची कास्त. पूण आपूण उदार म्हूण दाखोवच्याक सोमयाक विचारता, सोमया कितले फावटी बोगसूंक जाय? 7 फावटी लेगून? आनी जेजू म्हणटा 7 फावटी न्हू पूण 70 फावटी 7. चुकता तितले फावटी बोगसूंक जाय. जेजूच्या उदारपणाक शीम आनी मेर ना. देव आमकां बोगशिता आनी आमी देवा कडल्यान बोगसणें जोडटा. आमच्या पातकांचो उगडास आमी धरिना देखून आमी दुसऱ्या सवे काकुतसार जावपाक पावना. आनी आमच्या पातकांचें बोगसणें देव गुप्ती आमकां दिता. आमकां पातकाचें बोगसणें मेळटा तें चिंतून आमी दुसऱ्यांक बोगसूंक गरजेचें. आमचो देव मोगाचो बोगसण्याचो काकुतीचो हेंच देवाचें व्हडतेपण. आमच्यो चुकी देव मेजिना, हिशोब धरिना. पयलो आपूण विसरता आमच्यो चुकी. आमचें मन आमचें काळीज मात ताचे मुखार आमी व्हरूंक जाय, सायबा म्हाका बोगोस म्हणून. आमच्यो चुकी देवा कडल्यान आमकां बोगसणें मेळचे खातीर आमचे पेल्याक बोगसूंक आमी तयार जावया. आमी पयले बोगसूया आमच्या पेल्याक आनी आमकां हें देवा कडल्यान बोगसणें मेवतलें. उबे रावया. सोत मानता देवाक, सर्व पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रुचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो. आंकवार मरीथावन सोलमलो. पोंस पिलाथाकाल ताणें खोश सोंसले. ताका क्रुसार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मोदें देंवलो. तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गार चोडलो. सर्व पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक पोसला. थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुन्सिबी करूंक येतलो. सोदमानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भोगतांचो एकठार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी, आमची गरजो बाबार्थान खालतिकायेन सर्गींच्या बापाक उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागुया. आपूण पयले बोगसणाचे नमुने जावं पोरजेक बोगसणाची जोर उक्ती करूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यां पासत मागुया. धर्मा पासत वाद विभाग जाता तेन्ना जाणविकायेन संधानाचो निर्णय घेवंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. संधान करूंक सोदिनात तसल्या पासत मागुया. आयज जायत्या देशांत आनी राज्यां मदें, राजकारणाच्या वांगड्यां मदें, शेजाऱ्या सोयऱ्यां मदें बोगसणें ना जावन घायल जाल्ल्या मनशाक आमी पळयता. असल्या आमच्या संवसाराक पेकोय म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कोर.
आमच्या जवळ एकल्या पासत मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी कोरोना व्हायरस हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेत आसा आनी कश्टावता आनी जायतो लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक वेगळूच उपाय, निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी घोटाय, पिडेन कश्टावतल्यांक वेगळूच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक शासनाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाप्पा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. आमची खास मागणी गुप्ती देवाक उबारुया. आमच्या कुटुंबांनी दुस्मानकाय, राग, समजिकाय ना, बोगसणे ना फुटी पडल्यात. एकामेकाक समजून, बोगसणे मागून, बोगसणे दिवन हो मोगाचो संबंद कुटुंबांनी घडूंक आनी आमचें कुटुंब मोगाचें जावन आमचो समुदाय मोगाचो जावंक आमी देवा लागीं मागुया. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन. भेटूनचें गायन C22 page 37. C22. Mauboy tsorak donasay, ibetonik na bagtukaw, hanggat stobotu chidana, pwede siyang tikurong tuvot, mafimagta siyang titignan devag pilak mogan bingo. Mojivo plinkoro kita, mafimagta siyang titignan devag pilak mogan bingo. Mojivo plinkoro kita, mawag tumugso na kasa, dewa tumuko so-aso. Bukar mo kaviri, tuji mga sa chiko, mafimagta siyang titignan devag pilak mogan bingo. Mojivo plinkoro kita, mafimagta siyang titignan devag pilak mogan bingo. Mojivo plinkoro kita. म्हज्या बाबा भयणांनो, म्हज्यांनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सुवेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेश्वरा, आमच्या मोगाळ बापा, दोयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे आनी आमी जोण एकल्यान तुज्या मनाक केल्ली भेटोवणी समेस्तांचे सरवणेक उपकारो शिकोर. हे आमी मागतांव आमच्या सोमिया जेजूचे नांवी. सर्वेश्वर, तुमचे सवय आसूं, सवें आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाचे देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जोळ नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आम्हा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींचीं. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती
निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेश्वर तूं स्वर्ग आनी संसार भल्या तिच्या वैभवान उंच स्वर्गी तुका सोय सोय सर्वेश्वराची नावी येता ताका सोय उंच स्वर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपलीच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच पोरींच्या वणसातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराडाचें हें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात बाबार्थाचो गूट पोरगोटुया सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरुमताव तुजें पुनर्जिवनपण आमी पोरगोटाव तुज्या येण्याक आमी ओतरेकताव बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोवो केली देखून आमी तुका दिनवासताव आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागताव सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा फिलिप नेरी आमच्या बिस्म साहेबा आनी सगळ्या यज्ञिकी वर्गा बराबर तिका पृथ्वीमोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता अकवार मरे देवाची माय सांगाती तिचो पोती भाग्योन झुजे भाग्योन दोन दुतां भाग्योन झुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन मोगाच्या भाव भयणांनो जेजून सांगलेली वापारींत आमच्या चालत्या जिवितांत पेल्याक भोगसूंक कितलें गरजेचें हें दाखोवन दिलां आमी पेल्याक भोगशिता तेन्ना आमकां भोगसणें फावो जाता आमचे बापा ह्या मागण्यांत हेंच आमी म्हणटा आमी भोगसण्याची मनशां जावंक जेजूच्या मागण्यांतल्यान कृपा मागुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं
तुजी खोशी स्वर्गार जाता तुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरासुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशेन उतरेकतांव. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रजवतकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आयल्याव ती सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना, पूण तिच्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. म्हज्या सोमया, म्हज्या देवा, जेजू, तूं अंड्याच्या रुपान, सोऱ्याच्या रुपान दिसती पडटा, पूण तुका शिवूंक जायना. भावार्थान तुका ओळखून भोगतीन ओत्मीक वाटेन तुका म्हज्या काळजांत शेवता. यो म्हज्या काळजांत म्हज्या जेजू, म्हाका पेकवणी दी, म्हाका कुरपा दी, म्हाका बोगसणें फोव कर. म्हज्या पेल्याक बोगसूंक म्हाका घोटाय दी. सगली पिडा ओस्कोताय भिरांत सगलें वायट पयस कर. म्हजें काळीज मोन लावू कर. तुजोच मोग करूंक, तुजेच खातीर जिवंक, तुजेच खातीर मरूंक म्हाका शिकय. म्हज्या जेजू. ह्या वेळार आमी गायन गावुया D9 पेज 51. D9. एक तुझी आज्ञा आमकां, तुवें आमचो मोग केलो. तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. एक तुझी आज्ञा आमकां, मोग केलो. तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. बापान तुजो मोग केलो, तसोच आमचो केलोय तुवें.
Pachmogan tu rau loi Tu shin sami tu jan rau chi Và ban tu so mu gu ke no To so cham cho ke loi tu ve Và Pachmogan tu rau loi Tu shin sami tu jan rau chi Ik tu chi at nya ham ka Tu ve nam so mo ke lui To so te ka me ka to Ami ata mo ko to Ik tu chi at nya ham ka Tu ve nam so mo ke lui To so te ka me ka to Ami ata mo ko to कितलो ओमलीक देवात मोग तुजो देखून मनशाची संसद तुज्या पाकोट्या खाल आसरो घेवंक येता प्रार्थुया सर्वेश्वरा आमच्या बापा जेजूचे मांस आनी रोगोत आमी आतां घेतलां ह्या सुर्गीच्या देण्याचो गूण आमच्या आत्म्यांत तशें कुडींत आमी बोगीसो कर अशें आमचें जिवीत न्हय बगोर जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं ह्या आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे वड कर शेवटाचें गायन F13 पेज 91 F13 Kushal sodan sami boche Kushal dadu sami rauche Mogal civite cu spore Babuina civite corre Kushal sodan sami boche Kushal dadu sami rauche Mogal civite cu spore Babuina civite corre Amci în casă cu și nadar Pinturaule more udgar Am to babui asa sorgar Am ce dosu, am ce bandar Kushal sodan sami bolce Kushal dadu sami rauce Mogal civite cu spore Babuina civite corre Kushal sodan sami bolce Kushal dadu sami rauce Mogal civite cu spore Babuina civite corre